Benaulim MLA Vensi Vegas visited the South Goa District Hospital to check on AAP leader Sandesh Telekar, who was admitted for a medical check-up after alleging assault by PSI Raj Sekhar Reddy at the Cannicona police station. MLA Vegas demands strict action on PSI. Probation period allo PSI he is on probation period. Probation period kenna huche sirise कोणूय आणल्यार यू हॅव टू बी सो केअरफुल. पूण आज असली परिस्थिती तापसतात पळय भुरग्याची अँड ही इज असॉल्टिंग संदेश. तुका दिसता आमचेर कोणाचेर देखून तापट मार जाल्यार वाय वी शूड कीप क्वायट इन सेल्फ डिफेन्स. डोंट यू थिंक वी शूड बी हिटींग बॅक हे भुरग्याचेर आनी संदेशान परत तापट मारपा जायनाशिल्लें. जस्ट बिकॉज यू आर इनसायड द पुलीस स्टेशन आउट ऑफ रिस्पेक्ट ही हॅज स्टेड क्वायट इन सेल्फ डिफेन्स. ताका परत ही कुड हॅव असॉल्टेड हिम. But he has not done it, and everybody knows, we also know that Sandesh could not have stayed quiet. But ही परिस्थिती आज गोंयांत कित्याक जाता आनी एक्शन हेजेर जातलें की नाय या आज मागीर हेतू शिगम्या भोंवताले मडगांव रेप जाल्ली तेन्ना आज फातोर्डा FC गोवा हेटाय सो आज गोडे थिंग भोंवतले हेजी एक्शन जावपाना. सो क्वेश्चन मार्क SP गोडे फातोर्डा स्टेडियम राखपाक जातलो आनी आज एक्शन घेवपा जावपाना. ताबडतोब त्या भुरग्याक इमिजिएट डिसमीस करपा जावो, नॉट सस्पेंड, डिसमीस. आनी दीस हॅज टू बी अ मेसेज व्हेरी क्लियर आनी ही हॅज टू बी नॉट ओनली डिसमीस, म्हाका सांगता देर हॅज टू बी अ पेनल्टी इम्पोज अपॉन हिम. ही हॅज टू बी अरेस्टेड ऑल्सो फॉर डुईंग सच क्रायम, दॅट टू इनसायड द पुलीस स्टेशन. आज चल्लं कितें? दीस इज द होल प्रॉब्लम. भंय म्हणलो ना कोणाक आनी दीस इज वॉट इज हॅपनिंग आनी एवरीबडी नोज. आज जरी तरी हीच परिस्थिती भायर आनी कोणाकूय जाल्ली आनी भितर देखून जाल्ली दॅट पर्सन वूड हॅव डेफिनेटली गिवन बॅक एंड असॉल्टेड बॅक एज सेल्फ डिफेन्स ऑन दॅट PSI. जस्ट बिकॉज संदेश बिलोंग्स टू अ पॉलिटिकल पार्टी आनी हे पॉलिटिकल जातलें आनी बोवाड जाता म्हणून दीस मॅन हॅज स्टेड क्वायट अँड आय एम सरप्रायज दॅट ही हॅज टेकन दीस स्लॅप फॉर नो रिजन. गोरजे बाय इमिजिएट एक्शन ही हॅज टू बी डिसमिस्ड टू नाईट. आज रातीकोड्या ही हॅज टू बी डिसमिस्ड. ही कॅनॉट स्टे इन दॅट पुलीस स्टेशन बिकॉज व्हिडिओ फुटेज आहा थिंगा. ही वील टेम्पर टू दॅट फुटेज इफ ही स्टेईंग देर एंड इफ ही इज कंटिन्यूइंग हीज ड्युटी. DGP बी हें करतलो तुमी? I have informed the South Goa SP. I have already called him. I have informed him. I have also sent him an SMS. So he is aware. I am waiting for his action to see what he is going to do. ना जाल्यार कितें करपाचें? Dotaran सांगितलं if you see there is swelling there and what we understand is म्हाका दिसता तेका nervous and he is getting some this sensation so that he is having some pain and his eyes dizziness. So म्हाका दिसता they are going to send him for a CT scan. And CT scan जाल म्हणून म्हाका थोडं admit करता. तेका then they have to wait for 24 hours to see at least what is happening. But yes, that is what the doctor said. He is going to be admitted. But the whole thing here today, you see आज गोंयची परिस्थिती चोय, law and order situation चोय. What we will do एक कॉमन मनशाक आमी देखून तुमी देखून मिडियाक देखून आज तूं जाणा अशें संतोशाचे जेन्ना थिंग एसॉल्ट जालो आजून पसून तें सॉल्व जालें ना. विचार कितले आनी एसॉल्ट जावपा जाय? मिडियाक मारताय, जे कोण आम पॉलिटिकल पार्टीजां इनवॉल्व आहाय तांकां मारताय, भुरग्यांक रेप करताय. बट वेर देर इज जस्टीस आनी करप कितें? लॉ एंड ऑर्डर मागीर हातींक येयले म्हणटरी मागीर हातींक येयले म्हणटरी. बट दीस इज हाव इट इज हॅपनिंग. We want dismissal of this boy. He cannot stay in that police station tonight and action has to be taken against him. Plus he has to be arrested. He has to be arrested for doing this offense, that too in the police station. म्हणजे एक्शन घेयना जाल्यार तुमचो फ्युचर कोर्स कितें हेजेर? Action घेयना जाल्यार future course कितें we will do tomorrow. We will not let anyone know, but we want action now. We want to see what is happening tonight. पुलिसेन दोग-तीग जाणां कोणाक डिटेन केल्ला कितें तरी इश्यू खातीर आनी कांय करूं ना. पयशे तांकां बंद करून दवरलेलो. सो हांव विचारपाक गेल्लो म्हणून कितें जालें विचारपाक गेलो जाल्यार तो PSI जो आसा तो स्टाफान म्हाका सांगलें अशें अशें जालां. सो हांव PSI फुडें आसा म्हणून PSI विचारपाक गेलो. साहेब म्हणजे कितें जालां? तो म्हाका टावटींग म्हणपाक टावटींग विचार करता म्हणजे टावटींग नॉर्मल रोडार टावटींग करना म्हणून सांगलें. तूं आपल्याक शिकयतलो काय म्हणपाक, तूं आपल्याक कायदो शिकयता, तूं कितें येयला काय म्हणपाक, तूं वच म्हणपाक पुलीस स्टेशनार तुका लागना म्हणपाक. आमी म्हणल्यार पळय म्हाज्या फ्रेंडाचो स्टाफ म्हणून हांव आयला जाल्यार तूं ना तूं वच म्हणपाक. वच कंटिन्युअसली वच म्हणटा. आमी पुलीस स्टेशन कोणाचें बापाचें अशें उतर आयलें जाल्यार ताणें काळ्यान जाणने काय म्हाजें थापट मारलो तो मारलो. देन आय स्टार्टेड गोईंग आउट ऑफ द पुलीस स्टेशन. म्हाका घट धरून व्हरून भितर डिटेन केलो, म्हाजो मोबायल काडून घेतलो. म्हणजे इतलेंच म्हणलें की हांव आय कूड बेर इट
बींग हेल्थी हांव बेर करपाक शकलो कितें सामान्य मनशाची परिस्थिती म्हणजे माझी जर ही परिस्थिती जाल्यार बाकीचे जर बारीक सादारण मनीस गेल्यार ताची परिस्थिती कितें जातलो हो विचार करून म्हाका त्रास जाता आनी ह्याच PSIचे खूब कंप्लेंट्स आसात नांव कितें तुगेलें PSI? PSI राजशेखर रेड्डी PI नाशिल्लो हांवें पुलीस स्टेशनार वचपाक पयलीं PI कॉल केल्लो PI म्हाका सांगलें आपूण ताका सांगता म्हणून पूण PI पुलीस स्टेशन नाशिल्लो ताच्या नंतरय कंटिन्युअसली PI कॉल करपाक ट्राय केलो PI पुलीस स्टेशन मेळूना आनी कॉन्टेक्टूय जावना मागीर कितें जालें तुका? मागीर कांय ना मागीर सगळे लोक आयले लोकांनी ताका विचारलें तुवें कसो मारलो जाल्यार सॉरी म्हणपाक आपले इन स्पर ऑफ मुवमेंट आपलो हात उखल्लो म्हणपाक म्हाका म्हणपाक वच पूण केल्लो जाल्यार म्हाका घरा कडेन हेडीक जावपाक लागली जुळो आयलो नंतर सो हांवें टू द हॉस्पिटल काणकोण CHCन गेलो थंयच्यान म्हाका हांगा रिफर केलो आनी आतां एडमीट केला तूं कितें मागता तेजेर एक्शन जावचें हांव म्हणटा अशी पाळी फुडें आनी कोणाचेर येवची न्ही म्हणून ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें सो 2-3 वरां तांकां डिटेन केला आनी कांय करूना म्हाका त्या फ्रेंडान फोन केला म्हापशेच्यान हांव पुलीस स्टेशनार गेलो आनी विचारपाक कितें जालें मॅटर विचारता तो PSI जो आसा तो एग्रेसीव जालो आनी तूं भायर वच म्हणपाक लागलो पुलीस स्टेशनाच्या तूं हांगा येना तूं वच म्हणपाक लागलो पुलीस स्टेशन ही पब्लीक प्रॉपर्टी पब्लीक म्हाका वचपाक सांगपाक जायना अशें म्हणटकीर झापकन काडला म्हाका कांय खबर ना आमचे सारके मनीस सुद्दां वचून जर हो ट्रिटमेंट मेळटा सामान्य मनशाची कितें परिस्थिती पुलीस स्टेशनार जाता तें म्हाका खबर ना PSI नांव कितें? PSI राजशेखर रेड्डी म्हणून आसा न्यू PSI म्हाका दिसता कदाचित ताका तूं एक आपूण PSIची एक हें आसा आनी लोकां कडेन ताजे नंतर म्हाका मेळपाक जे लोक येताले तांकां तेणी मेळपाक दिवना म्हणजे सिनियर सिटीजन आयले म्हजे फॅमिली मेंबर्स आयले तांकां तेणी म्हाका मेळपाक दिवना म्हाका उदक दिवना म्हाजो मोबायल काडून घेतलो आनी दवरलो म्हाका कोणाक कॉन्टेक्ट करपाक दिवना आनी अशें करून म्हाका ऑलमोस्ट 2 वरां डिटेन करून दवरलो